चलत वेताना जिजून मांडवीर बसुल्ल्या मातयेव नावाच्या एका मनशाक देखलो आनी ताका म्हणलें म्हजे फाटल्यान ये. तो उठून ताचे फाटल्यान गेलो. तो घरान जेवणाक बसलेलो आसतना सोबा दोन वसुंदार आनी वायट स्वभावाचे मनीस येवन जेजून ताच्या शिसां बरोबर जेवणाक बसले. हें पळोवन फारिजीवांनी ताच्या शिसांक म्हणलें, दोन वसुंदार आनी वायटव्यां बरी तुमचो गुरू जेवणाक बसता तें कितें? हें आयकून जेजून जबाब दिलो, बऱ्या आसुल्यांक न्हय पूण वायटाकारांक वयजाची गरज. वचात आनी उतराचो अर्थ कोण तो शिकात. म्हाका बोली न्हय, म्हाका दया जाय. दुबावावेण सुगुण्याक न्हय पूण ओगुण्याक आपोवंक हांव आयलां. बाबण्यान जशे परेन जेजून मातयेवाक आपयलो तेच परेन देव आमकां दर एकल्याक आपयता. आमी पातकी जावं बागयोत जावं. जेजूक पदवी आसा केद्याय व्हडल्या पातक्याक बागयोत करपाक. बाबण्यानो देवसांच केल्यार पुराना पूण आमी दोळे दाखोवंक जाय. आमी काकूतसार जावपाक जाय म्हूण जेजू आमकां सांगता. तस बाबण्यानो जेजू तर म्हाका आनी तुका आपयता जाल्यार सगळें सांडून आमी ताचो पाटलाव करुया. आमी पातकी अशें धरून आमी पातकानूच रावचें न्हय पूण पातक सोडून आमी जेजूचो पाटलाव करुया. जेजून मातयेवाक आपयलो जो मनीस वायट जिवीत जियेतालो तो बागेवन जालो. ताणें जेजूचेर शुभ वर्तमान बरयलें म्हणल्यार जेजूची बरी खबर ताणें आपल्या बरोवप्यांतल्यान परगटली. आमी आमच्या बऱ्या गुणांतल्यान जेजूक परगटुया.